भाई काल देशाचो पंतप्रधानान एक स्टेटमेंट केलो की तुम्ही जे फ्युअल आसा ऑयल आसा ते सांबाळून वापरप. तशेंच भायर एब्रॉड ट्रॅवल करनाका एका वर्सा खातीर. तशेंच गोल्ड परचेज करनाका. सो तुमचें कितें म्हणणें हाचेर? ह्यो कालची मेसेज पयल्या परस म्हाका तर दिसता की ते धोक्याची घंटा कशी आसा खंय. म्हणजे धोक्याची घंटा म्हणजे अशें म्हारगायेच्या बाबतींत जे कोरोनाच्या काळान जाल्ले पळय तशें बी करपाची परिस्थिती आसा काय हो एक प्रश्न निर्माण जाल्लो आसा. आतां जर तर आतां देशाचो पंतप्रधान आमचो नरेंद्र भाई मोदी आसा पळय तिणें समज अशें सांगप म्हणजे कितें सादी गोश्ट न्हू. तिणें आतां जेन्ना सांगलें न्हू तुम्ही पेट्रोल कमी वापरा, भांगार खरेदी करूं नाका, तेल कमी वापरा, हें जेन्ना पळय सांगता पळय सुरवात खंयच्यान सांगचो. खरें म्हणजे राज्याचो जो मुख्यमंत्री आसा डॉक्टर प्रमोद सावंत तेंच्या पासून सुरवात जावंक जायी. तिणी आपल्या मंत्रिमंडळाचेर हें रिस्ट्रिक्शन घालपाक जाय, आमदारांचेर घालपाक जाय बंधनां. कारण सांगता की जे गोंयांत पळय आतां गेली 4 वर्सां जो धुमाकूळ चालू आसा इव्हेंटाच्या नांवान, हेरिटेज फेस्टिवल म्हूण, काजू फेस्टिवल, वायन फेस्टिवल अशे वेगवेगळे फेस्टिवल करून सर्वसामान्य जनतेचे टॅक्साच्या पयशांनी जी मजा मारता ती बंद जावपाक जायी. तें खरें बंद जायचं जाल्यारच सर्वसामान्य जनता म्हणटली बाबा ज्यो देशाच्या पंतप्रधान जे आमकां मेसेज दिल्ली आसा ती फॉलो करुया म्हणून. एके सायडीक हेंच्यांनी सरकारीच्या नोकरांनी आनी ज्या आमदारांनी, सरपंचांनी, कावन्सिलरांनी सरकारी तिजोरींच्यान पयशांचेर मजा मारप, पदां भोगप, गाडयांनी वफाट पेट्रोल भरप, दौरे करप, हें बंद करप. जनतेक जेन्ना आव्हान करता पळय एका देशाचो पंतप्रधान तेन्ना खरें म्हणशाल्या राज्याच्या मुख्यमंत्र्यान खरें म्हणशाल्या एक कठोर पावलां उचलून इव्हेंट सगळे बंद करपाक जाय. जे पळय मंत्री म्हूण, आमदार म्हूण, कॉर्पोरेशन चेअरमॅन आसा हांकां 4 गाडयो दिल्ल्यो आसा पळय तेंचेर बंधन घाला, एकूच गाडी वापरप न्हू. तेंचेर रिस्ट्रिक्शन घालप म्हयन्याक तुमकां बाबा अमकेच पेट्रोल गावतलें म्हणून. हें तर करीतूच जाल्यार सर्वसामान्य जनता आसा पळय तो देशाच्या पंतप्रधान कितें सांगल्या पळय ती मेसेज फॉलो करतले. नाल्यार हेंच्यांनी उधळपट्टी करप आनी रिस्ट्रिक्शन कोणाचेर येवप, सर्वसामान्य जनतेचेर. आनी जनता जनार्दन आसा. म्हाजें कळकळीचें आव्हान आसा आनी एक अपील आसा डॉक्टर प्रमोद सावंता कडेन. कितें म्हणून दोतोर फाल्यां एक नोटिफिकेशन काड स्पेशली तुज्या आमदारांक, मंत्र्यांक आनी जी पळय चेअरमॅन पद पळय कोण भोगता तेंकां सांगा बाबा गाडयेन तुमकां फक्त अमकें लिमिटेड पेट्रोल घालूंक गावतलें आनी दौरे आनी जे पळय इव्हेंट चालू आसा ते कायमचे बंद करा. हें तर करीतूच जाल्यार खंय तरी आमच्या गोंयचे जनतेक दिसतलें बाबा डॉक्टर प्रमोद सावंत आसा पळय जनते बरोबर आसा म्हणून.